पावसा मानग्या माशे दीस आमी मानगे घालता वार्षिक माशीच करता पौश माशीक लास्ट दिसा ते वार्षिक परंपरा चालू दवरले करता जाणटे करता ते चालू दवरले आसा आमी म्हणजे 60-50 वर्सां करून लागले त्याच्या पयलींच्यान पयली आतां पयली चालू आसा परंपरा चालू आसा पयली जाणटे आसतना हेच लोकेशनाक करता आनी करना आनी वाडी जर वाट करता आनी बोरयांत आणि ते चिखल काढून करता न्ही चिखल काडून करता चिखलाक करता मागीर ताका त्याचे जे स्केल्स असता मानग्याचे किंवा दात असता ते कशा पद्धतीन करता ते आमची काडी लायता काडी लायता तणा काडून जाणटे लायता तितले लायता आनी शिप्यां ते करपूर म्हाका करपूर आसता पळय खवळां ते शिप्यां लायता ते तशें करता आणि ते ताती दवरले न्ही ते कित्याक लागून ते पील घालता पळय देवाचा मानता न्ही ते पील घालता पळय पिलां मेळना वता मागीर ते तातें घालता आमी कोंबडी पील घालता पयलीं पील घालताले नाल्ल असता ते पांचूच दवरता पांचूच कित्याक पांचूच फोडटा आमी हांगा पयलूच पांचूच फोडटा देवा आनी चिरमुल्यां प्रसाद ताका चिरमुले गोड घालून प्रसाद पयलींच्यान चिरमुले आनी कडूच आसताले फोव हाडटा चिरमुले हाडटा फोवात दूख मेळनाच चिरमुल्याक खावपा बंद चिरमुले हाडटा चिरमुले सगळें गंध कुंग लायता गंध आनी फुलां असता ती फुलां असता ती गांवठी काय गांवठी गांवठीच फुलां घालता आणि मागीर केन्ना काडटा हे काडिना अशें आसा ते काडिना आमी अशें उरता वर्सभर आणि मागीर ते पावसान व्हांवन वता पावसान आणि हे शेतकरी वर्ग आसा तोच करता शेतकरी 24 पोसा आमी देवत्याचा भोस 24 जाण आसता 24 जाण करता आमी सगळे कित्याक तेजे फाटलें कारण कितें म्हणजे मानगे थापप पयलीं ते जाणट्यांनी उदक चडयता ते मानग्यान आपूण हाडे हें केलें अशें ते उलो मारलो पाण्याक हें केलें हाडीन उदक घेतलें तेन्ना मागीर ते मानगे सुरू केलें हांगा देवा वाली देवता मान दिला हांगा देवताला मान दिलो वाली देवतार म्हणटा न्हू आनी हांगा फुटी मणी उरूं मेळना बांदार म्हणटा वाली येता तशें आसा आणि एकूच हे असो सण जाता हांगासर काय गोडशें घालता आमी लास्ट गोडशें घालता गोडशें भोवमानाचो पयलीं चोरू घालता देवचाराक चोरू शेताक गोडशें भाकरी तांदूळ गोडशें घालता हांगा पयलीं चोरू घालताले चोरू घालता मयणी जाता चोरू घालता चोरू गोडशें घालता गोडशें मानग्या मात प्रोग्राम चालू आसा 4 शेतां सगळें 24 जाण करता आमी येवन हांगा नाल्यार आमी फायन दोरी आसता फायन पडटा जाणट्याक दोरी आसता दोरी गाठी बरोवन दवरना ती गाठी मारता कोणी तेंची पयलींची पयलींची पद्दत आसता पयलीं तेच आमी चेंज करूना कंटाय दोरी दोरी सात गाठ मारता बरोवन करना थोड्या ती गाठी मारता सगळ्याक एक काडले 50 गाठी 50 पयलीं 5 2 रुपयांचे आठणे आनी ती 50 रुपया केले जितल्यो गाठी मारता तितल्यो तुका पेनल्टी तितले पयशे दिवचे पडटा The voice for coin.